हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हांवें आयज हो लायव्ह व्हिडिओ काडला कोणाक क्रिटिसायज करपाक न्हू आनी कोणाचेर बोट दाखोवपाक न्हू. हांव थोड्या गोश्टीच्या बाबतीन सिरियस आहा सारको, कित्याक आयज आमी जे एक्टिविजम करता ते गोंयच्या हितान करता. सरकार ज्या जाग्यार चुकता थंय आमी उलयता कितें, आनी आमचें कर्तव्य जाता ज्या जाग्यार खंयचो राजकारणी चुकीचें उलयता थंय ताका मातसो सारको करपाचो. आतां आयज मनोज परबाचें स्टेटमेंट आयकलें हांवें, प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली तेणी की 8th 9th भुरग्यांनी तांकां जॉयन जावपाचें कितें. पळय बाबा मनोज परब, 8वे 9वेचे जे भुरगे आहात ते खूब यंग आसता सारके, आनी ह्या टायमाचेर आमी तांकां हें जें राजकारण आहा तें आमी तांकां शिकोवपाक शकना. म्हाका खबर आहा तूं खंयच्या इंटेन्शनान म्हटलां तें, पूण भुरग्यांच्या बाबतीन नो. कितें आमी आमच्या भुरग्यांक कितें, म्हाका भुरगीं ना, हांव जे आमचे यूथ आहा तेंच्या खातीर आमी फायट करता. कित्याक फायट करता तर तेंचो फुडार बरो जावपाक जावो म्हणून. आमी झगडया न्हू, आमी झगडया, आमी जे आयज भायर सरल्यात न्हू झगडपाक ते आमी झगडया, तांकां बरें फ्युचर दिवया. कितें आमी रानां वाचोवया, आमी आमची शेताची पुरता ती वाचोवया, आमचें कर्तव्य जाता तें. भुरग्यांक भितून ओडया नाका. तांकां हो तेंचो 8वेचो 9वेचो भुरगो जो आसा तेचो शिकपाचो टायम, तेचो खेळपाचो टायम, कितें तेचो चायल्डहूड एन्जॉय करपाचो टायम. लेट हिम एन्जॉय. कितें ताका आमी संरक्षण दिवया तांकां. आमचें कर्तव्य जाता तें की त्या भुरग्याक बरें फ्युचर दिवपाचें. कितें आयज टिचरी सुद्दां आहात जे तांकां बरें ज्ञान दितात, आवय बापूय तांकां बरें ज्ञान दिता. अरे आवय बापूय त्या भुरग्याक शिकोवपाक जे हाल काडटा, कितें आयचे तेटीन शिक्षण कितलें म्हारग जालां तें खबर आसा मरे. कितें म्हाका बेश्टो टार्गेट करनाका, कित्याक हांव कोणाचे वाटेक ना. ज्या जाग्यार चुकला थंय उलयला. हांवें ज्या टायमार सपोर्ट करूंक जावो त्या टायमार सपोर्ट केला, पूण ज्या जाग्यार चुकीचें उलयतले त्या टायमार उलोवचें पडटलें. कित्याक तुमी नाका जाल्यार कितेंय उलोवन वयतले आनी आमी आयकोन घेतले, तशें जावचें ना. तें जंय चुकता थंय उलयतले. 8वेच्या 9वेच्या भुरग्याक राजकारण न्हू. ज्या टायमार ताका राजकारणान येवंक जावो त्या टायमार तो राजकारणान येतलो. आमी सांगपाची गरज ना तांकां. बरें वायट कितें सगळें समजोवंक शकता, तेंचो आवय बापूय समजोवंक शकता. आमी कोणाचेर प्रेशर घालूंक शकना. आमी जर आमी आयज जे झगडटा न्हू की आमच्या स्व खुशीन झगडटा, कोणी आमकां फोर्स करूंक ना, कोणेच फोर्स करूंक ना, आनी आमी कोणाक फोर्स करया नाका. आमी जर तांकां बरें गोंय दिवंक शकता जाल्यार आमचें कर्तव्य तें आमी तांकां तें बरें गोंय दिवपाक जाय. 8वे 9वेन आसतना आमकां कितें खबर आसलेलें. कितें 8वेच्या 9वेच्या भुरग्यांक राजकारण न्हू, आनी भुरग्यांच्या बाबतीन मातशें सिरियसनस दवरपाक जाय. कित्याक सांग, तेंचें फ्युचर बरें घडपाक जाय जाल्यार तांकां शिक्षण तेंचें इम्पॉर्टंट सारकें. कितें खेळ तेंचो इम्पॉर्टंट. त्या खेळान ते बरें नांव करपाक शकतात. आयज आमी फोंड्या गेल्लेले, एक कराटे ब्लॅक बेल्ट तेंचे हें आसलेले, ब्लॅक बेल्ट डिस्ट्रिब्युशन आसलेलें हेंचें. कितें सो ते सेरेमनीक आमकां आपयलेले, ल्हान ल्हान भुरगीं सारकी बरी सारकी, आनी तें प्रेजेंटेशन तेंच्यांनी दिलें न्हू, कितें खरेंच कौतुकास्पद सारकें. आयज आवय बापूय खूब त्रास काडटा रे, आनी ह्या टायमाचेर आमी तांकां पॉलिटिक्सान यो भुरग्यांक बीन म्हणून सांगता, ही टोटल रॉंग मेसेज वयता सारकी, रॉंग मेसेज वयता सारकी. कितें सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार सगळ्या राजकारण्यांक सांगता, कितें हांव कोण व्हडलो तत्वज्ञानी न्हू, पूण भुरग्यांक मातशें लांब दवरा हेचे पासून. आमी सगळे आमी जे जाणटे लोक आहात न्हू, कितें ते समर्थ आहात. आमी भुरग्यांक मेसेज दिवपाक शकता. आमी मेसेज दिवपाक शकता, तांकां सांगपाक शकता. तांकां टिचरी शिकयतात मरे स्कुलान. टिचरी कितें शिकयतात तांकां हेंच शिकयतात न्हू. आमकां आमच्या सरांनी शिकोवंक ना. देशभक्ती बद्दल आमच्या सरांनी शिकोवंक ना, टिचरींनी शिकोवंक ना. शिकयला देशभक्ती बद्दल शिकयला. सगळे पळय गॅदरींग बिदरींग जाता खबर आहा मरे, तेन्ना जे इव्हेंट जाता न्हू तेन्ना देशभक्ती बद्दलूच टिचरी शिकयतात. खरें जे शिक्षण आसता न्हू तें टिचरी दितात. खरें शिक्षण टिचरी दितात. कितें मागीर आवय बापूय दिता. सो तांकां थंयसरूच आसूनी 8वेच्या 9वेच्या भुरग्यांचें काम न्हू तें पॉलिटिक्सान येवपाचें. तेंचें काम शिकपाचें. कितें शिकपाच्या टायमाचेर तांकां शिकोवनी, तांकां लायफ एन्जॉय करुनी. वी आर देयर टू सेव गोवा. आमी आसा, आमी समर्थ आसा, कळ्ळें तुका. आनी हेच्या फुडें खंयच्याच राजकारण्यान असली नाका जाल्ली स्टेटमेंटां करपाची न्हू. खंयच्याय अर्थान करा तुमी, पूण भुरग्यांक राजकारणान हाडूं नाका.
रॉंग मेसेज वयता. भुरग्यांक राजकारणान आमकां इतल्या बेगीन 8वेची 9वेची 10वेची भुरगीं 11वेची भुरगीं आमकां हितून पॉलिटिक्सान सद्या नाका. आमी तांकां ज्ञान दिवंक, आमी व्हडले तत्वज्ञानी न्हू. आमी जे ग्रावंडाचेर जे लोक आहात न्हू, पार्टीचे लोक जावं, NGO जावं, एक्टिविस्ट जावं, कितें आमी तांकां सांगून समजोवपाक शकता. कळ्ळें तुका? झाडां वाचोवंक जायी, रानां वाचोवंक जायी, शेतां वाचोवंक जायी, दोंगर वाचोवपाक जाय, न्हंय वाचोवपाक जाय, मँग्रुव्ज वाचोवपाक जाय. हें आमी तांकां सांगून ती समजतली. तांकां ज्या टायमार तांकां शिकोवपाचें आसा त्या टायमार तांकां शिकोवपाचें, ज्ञान दिवपाचें तांकां. राजकारणान हाडून तांकां तेंचो टायम वेस्ट करपाक जायना. आमी तांकां शिकपाक जाय. कितें आनी आयच्या स्टुडंटाचेर खूब खूब प्रेशर आसा, सारको कॉम्पिटिशन आसा. ते भुरग्याक आयज इतले कॉम्पिटिशन आसा, ते स्कुलान वयता, ट्युशनाक वयता, कराटे क्लासीक वयता, कोण क्रिकेटीक वयता, कोण एथलेटिक्साक वयता, कोण बॅडमिंटनाक वयता. सो तेंचेर आमी आनीक पॉलिटिकल प्रेशर घालया नाका. पांयां पडटा असली स्टेटमेंटां करया नाका. कितें त्या भुरग्यांक बरें फ्युचर दिवया. कितें आनी बरें गोंय तांकां आमी दिवया. बरें गोंय आमी दिवया. सांबाळया मरे आमी. आमी भायर कित्याक सरल्या? मरपाक भायर सरल्यात मरे. आमी मरोंक भायर सरल्यात. कितें रे? मरया गोंया खातीर, पूण तांकां बरें गोंय दिवया. फुडाराक जे दिवंक जाय न्हू, तें बरें गोंय दिवया तांकां आमी. कळ्ळें तुका? ती सुद्दां उगडास करतली की बाबा अमके अमके आसलेले म्हणून कोण तरी जे आमकां हें बरें गोंय दिवंक. आयज आमी कशे क्रांतिकारांचो उगडास काडटा की तेंच्यांनी आमकां लिबरेट करून दिलें म्हणून आयज आमी सूख भोगतात न्हू. तशेंच तें जनरेशन चलो न्ही. कळ्ळें तुका? भुरग्यांक त्रास करया नाका आनी आवय बापायक त्रास करया नाका. खूब कश्ट काडटात रे आवय बापूय भुरग्यांक पोसपाक. जायना रे आयच्या डेटीन. म्हारगाई इतली वाडल्या, हे सरकारान नाका केला सारकें. अक्षरशः जीव विटोवन काडला. हेंचे राजकारण्याक मरे लोक बळी पडल्यात सारके. बुरशे राजकारण सारके. कोण कोणाचो विचार करिना. सो आमी जे लोक आसात न्हू, जे गोंयचे राखणदार म्हणून आमी सगळे म्हणटात, तुकाय हांव भितून घेता, तुकाय भितून घेता. कळ्ळें तुका? कितें रे? त्या टायमाचेर आमी सांबाळया. आमी आवाज करया. आयज कॅन्डल लायट केलो मरे तुमी, तसो आमी आवाज करया. कळ्ळें तुका? बेश्टी नाका जाल्ली स्टेटमेंटां कर नाका. कितें आनी हांव मरे आतां कोणाक क्रिटिसायज करपाचें हांवें बंद केलां. कळ्ळें तुका? मातसो मॅच्युअर्ड जाला हांव. कळ्ळें तुका? कित्याक सांग, लोक पळयता मागीर आमी ते बुरशेपणां उलोवप बीन म्हटल्यार बरें जायना. मागीर ते एकामेकाक टार्गेट करप म्हटल्यार बरें जायना. तूं तुजें काम कर, आमी आमचें काम करता. वेवस्थीत करया, बरे भशेन करया. कितें पॉझिटिव्हली करया. लोकांक फटोवया नाका, लोकांचो विश्वासघात करया नाका. कळ्ळें तुका? बरें गोंय तांकां दिवया. भुरग्यांचें फ्युचर घडोवया. जाता जाल्यार तांकां आमी स्पोर्ट्सान नॉलेज दिवया. स्पोर्ट्सान तांकां फुडें काडपाचो प्रयत्न करया. कळ्ळें तुका? कितें पूण पॉलिटिक्स सद्या नाका तांकां. 8वेच्या 9वेच्या भुरग्याक 10वेन वचो न्ही. 8वी आनी 9वी व्हेरी इम्पॉर्टंट. शिक्षणाच्या बाबतींत 8वेक आनी 9वेक तूं चान्सूच घेवंक शकना. व्हेरी इम्पॉर्टंट. तांकां 8वेन आनी 9वेन बरी शिकली जाल्यार 10वेन शिकून ती पास जातली आनी मागीर 11वेन वयतली आनी मागीर परत 12वी आहा. सो हांगा प्रॉब्लम कितें जाता? 3 वर्साचें मरे तांकां स्टडीचें बर्डन आसता. कळ्ळें तुका? ते बर्डनाच्या टायमाचेर आमी तांकां पॉलिटिक्सान हाडया नाका. ओके? सो उलयतना सांबाळून उलोवया, रितसर उलोवया. कितें आनी डिसंटली उलोवया आनी आमचें गोंय आमी वाचोवया. तांकां गोंय आमी दिवया. बरें गोंय दिवया तांकां. देव बरें करूं. थँक्यू.